Join Stella Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE and medical exam preparation. Best online learning experience only at Stella Online Courses. Call us now. वास्को वाड्यावेली हे पालसणावेली लोकवस्तीक आधी सावन धोको. ह्या वाठारात पावसात पालसणां कोसळटाच. पुरू सप्टेंबरातूय असोच प्रकार जाल्लो. कर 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 आवाज येऊन सोमतोच घडक कर आवाज येयलो सोमते खडप भितर कळ्ळें. हांव न्हिदलेलो भायलून न्हिदलेली म्हणल्यार टी व्ही पळयता लायट गेलो म्हणून बेश्टे आवाज जालो म्हाका हांव माड पडटा म्हणून हांवें असोच धरलो आत काळूक आसतना पड घबक जाले एक उठयलो सोमते कित तरी पडली गो म्हणलें उठा तुमी हेंचे चिरे आमचे तेजेरूय पडलो चेड्या मास लागलो म्हाका लागलो तकली बी कळ्ळें आनी सोमती भायर येयली आई बी सगल्यांक भायर काडली मागीर पयल्या खडप ती पोनां पडलेली तिका कांय काडपाकूच मेळना ती तो चेडो बोवा घालताली ती गव्हर्मेंट कितें आसा 5 वर्स जाल्या कांय एक्शन घेवपाक कोणाचें ना करता करता फकत प्रोसिजर करता म्हणटा ते आतां म्हणटलें आतां फंडा म्हणटलें आतां फंडा आतां डिजास्टर कितें आसा जाल्यार तें आमकां बांदून दिता जात तितले बेगीन दिता जाल्यार आमकां जाणटी बाणटी घरा हाडून आमकां दवरपाक शकता ना तांकां खंय व्हरपाचें कितें करपाक आमचे कडेन ऑप्शन कांय ना आतां सप्टेंबरान सेम फातर देंवलेलो व्हडले खडप आनी आमच्या फाटल्यान घरा पळय घराच्या फाटल्यान बांय आसा पळय डॅमेज केली तितून सो आमी ऑथॉरिटीक सांगलेले तुमी कितें बेगीनचे बेगीन हांगा रिटेनींग वॉल घाला आनी बेगीन कितें पॉझिटीव आमकां रिस्पॉन्सूच कांय येवना तेंचो सो आतां हो इन्सिडंट आतां परत जाला ह्याच म्हयन्यान जाला सो आमी ऑथॉरिटी कडेन मागता की तुमी बेगीनच्या बेगीन येवन कितें करपाचें थंय रिटेनींग वॉल घालपाचें आनी आमकां पॉझिटीव हें दिवपाचें कितें पयल्यो इन्सिडंट जाला 3-4 वर्स जाले कंटिन्यू इन्सिडंट एक एक जाता ल्हान ल्हान सो आमी सगळे लॅटर्स केले सगळे ऑथॉरिटी कंप्लेनूय दिली विथ रिगार्ड टू दीस पूण आयज सुद्दां आमचें सेफ्टी आमचें हें जावना दर खेपे लोकवस्तीक राखणे वंटीचो विषय येता आनी प्रस्ताव जमीन मालकाच्या एनओसीचेर येवन अडकता एवरी इयर म्हाका दिसता लास्ट टायम सुद्दां सेम इन्सिडंट जाल्लो घडलो असोच धाकटो फातर वयल्यान पडलो आनी हे फावट चड मोठो पडल्या कारणान तो घरांत पडलो आनी घर काबार जालें तें घर कांय उरलेलें ना ती एक गरीब कुटुंब आसा हांव मागतां गव्हर्मेंटा कडेन एक तर ती हांवें लास्ट टायम सुद्दां डेप्युटी कलेक्टराक रिक्वेस्ट केल्ली की ती एक रिटेनींग वॉल जावची म्हणून आनी इवन आमच्या आमदाराक हांवें सांगलेलें आनी आमदारान म्हाका दिसता प्रपोजल ऑलरेडी मांडलेलो आसा थंयसर आनी खंय तरी एनओसी ओनर एनओसी खातीर थंय खंय तरी उरलेलें आसा हांव रिक्वेस्ट करतां गव्हर्मेंटा कडेन की एवरी इयर जाता म्हाका दिसता हो म्हाजो 5th इयर एज अ काउन्सिलर त्या वॉर्डान हांव आसा म्हाका दिसता 4 वर्सां सदींच कंटिन्युअस हे अशें लँडस्लायड जालेली आसा स्टुडंटा खातीर विक्रम नायक